तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयज आमी जे हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स दिवच्या खातीर तुमकां आपयल्यात ते जावन आसा रोमी लिपयेंतले कोंकणीच्यो साबार संस्था. रोमी लिपी कोंकणी वयर काडचे खातीर, सुदारप करचे खातीर गोंयांत जायत्यो संस्था आसा. तातूंतल्यो 15 संस्था हांगासर एकठांय जाल्यात आनी एकठांय जावन हांचें कारण इतलेंच की रोमी लिपींतली कोंकणी हिका फावो तो दर्जो इक्वल स्टेटस विथ देवनागरी स्क्रिप्ट कोंकणी दिवंक जाय म्हणून ही आमची चळवळ आसा. आमी गोंयांतल्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक मेळ्ळ्यात. जशे परी सदानंद शेट तणावडे जो BJPचो प्रेजिडेंट जावन आसा, विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेजिडेंट जावन आसा, लुइजीन फालेरो वायस प्रेजिडेंट ऑफ तृणमूल काँग्रेस, गिरीश चोडणकर प्रेजिडेंट ऑफ इंडियन नॅशनल काँग्रेस, सुधीर ढवळीकर लीडर ऑफ महाराष्ट्र गोमंतक पार्टी, थियोटोन दा कोस्ता साउथ गोवा लीडर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स, वाल्मिकी नाईक लीडर ऑफ आम आदमी पार्टी आनी चर्चिल आलेमा. इतल्याय पार्टींक आनी ह्या MLAक आमी मेळ्ळ्या आनी आमचो मेमोरंडम ताका सबमीट केला. ना मेमोरंडम कितें? गरज आसा म्हणून की आमचो ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आसा 1986, तातूंत एमेंडमेंट करपाक जाय आनी त्या एमेंडमेंटान अलॉंग वीथ देवनागरी रोमन स्क्रिप्ट तिकाय इक्वल स्टेटस दिवपाक जाय. खरेपणी आमी मातशी तर आमच्या फाटल्या इतिहासाचेर नदर मारीत जाल्यार गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंय स्वतंत्र 1961 जालें आनी तें जाल्या उपरांत पयलींच गोंयचेर एक संकट कशें आयलें आनी तें संकट म्हणल्यार गोंय महाराष्ट्रान विलीन करपाचें असो एक बोवाळ जालो. पूण त्याच बरोबर गोंय सेपरेट दवरपाचें दुसरो आवाज आसलो. ह्या खातीर 1967 वर्सा ओपिनियन पोल जालो आनी ह्या ओपिनियन पोलान गोंय महाराष्ट्रान मर्जर करपाचें वाटायलें, नाकारलें आनी गोंय संघ प्रदेश कसो उरलो. ह्या व्हड झुजान रोमी लिपींतले कोंकणी पाटलावदार चडांत चड आसले आनी तांकांच लागून हें झूज आमी जैतिवंत जाले. आतां गोंय संघ प्रदेश उरलो पूण ताका सेपरेट स्टेट करपाक जाय आसली आनी सेपरेट स्टेट जर करतलो जाल्यार पयलीं गोंयची राजभास खंयची विच इज द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा हें गरजेचें जाय आसलें. कित्याक ऑल इंडियन स्टेट्स आर बेस्ड ऑन लिंग्विस्टीक बेजीस. सो त्या खातीर 1986 वर्सा एक व्हडलें आंदोलन जालें to give Konkani the status of official language of Goa. आनी ह्या हितून हे चळवळीत सुमार 6 जाणांनी आपले जीव दिले आनी हे 6 जाण जे मेले ते सगळे जावन आसले रोमी कोंकणीचे पाटलावदार. आखरेक गोंयच्या विधानसभेन कोंकणी गोंयची राजभास म्हूण कायदो पास केलो आनी हो कायदो पास करून कोंकणी राजभास जाली आनी ती राजभास करपान रोमी कोंकणी जे लोक आसले, रोमी कोंकणीचे जे पाटलावदार आसले, तांचो चडांत चड व्हड फोर्स आसलो थिंगा, स्ट्रेंथ आसलें थिंगा आनी तेकाच लागून आमकां गोंयची राजभास कोंकणी जावंक पावली. पूण जेन्ना राजभाशेच्या वेळार जायत्यो मिटिंगो जाताल्यो, ल्हान व्हड मिटिंगो, तेन्ना खंयसरूच आमचे फुडारी म्हणून आसले की कोंकणी देवनागरीन जातली वो कोंकणी रोमी लिपीन जातली. आमी फकत कोंकणीक झगडटाले आनी त्या खातीर निमण्या वखदार जेन्ना आमकां जैत मेळ्ळें त्या वेळार देवनागरीचे जे फुडारी आसले, देवनागरी कोंकणीचे जे फुडारी आसले, तांणी आमचो विस्वासघात केलो. दे बिट्रेड अस. आनी थंयसर एक डेफिनिशन घातलें लँग्वेज एक्टान. डेफिनिशन सेज कोंकणी मिन्स कोंकणी इन देवनागरी स्क्रिप्ट. म्हणटकूच
हो विश्वासघाताक लागून रोमी कोंकणीचो जो फुडें वचपाक जाय आसलो, पर्जळीत जावपाक जाय आसलो, हांगातूय इल्लो ब्रेक पडलो, मेळना जालें आनी आमचे रोमी कोंकणीक जायतें लुसकण जालें. त्या खातीर रोमी जे कोंकणीचे मोगी आसा, ज्यो संस्थो आसा, त्यो एकठांय जावन आतां सरकारा लागीं मागता, जो नेवो सरकार येतलो. आयज आमी हें आमचे मेमोरंडम सगळ्या पॉलिटिकल पक्षांक दिल्या, पूण कोणाचो सरकार येतलो आमी नकळो. सगळ्यांनी आमकां मेवले तेन्ना आमी तुमचें मागणें जें आसा की देवनागरी बरोबर रोमी लिपीकूय एक सारको दर्जो दिवचो म्हणून तें आमी पळयता कशें तें. आनी आमी ऑलमोस्ट ऑल पार्टीज वेर सिम्पॅथेटीक टू आवर इश्यू. बट आमी तांकां कितें सांगलें, सिम्पॅथेटीक आहा जाल्यार तुमी पयले सुवातेर तुमच्या मॅनिफेस्टोन हो डिमांड घालात. नाव वॉट इज द डिमांड? Demand is the definition which is there in Official Language Act, which says Konkani means Konkani in Devanagari script. ह्या डेफिनेशनाक एमेंड कर सांगला आनी एमेंड करून तें अशें जावपाक जाय, कोंकणी means Konkani written in Devanagari and Roman script. हो आमचो जो डिमांड आसा तो पयले सुवातेर ह्या सगळ्या पक्षांक आमी सांगला की तुमी तुमच्या मॅनिफेस्टोन घालात. मॅनिफेस्टोन घातल्यारूच आमकां कळटलें की पयले सुवातेर हेंकां तो करपाची खोशी आसा वा ना पळय ती. सगळ्यांनी आमकां बरें उतर दिलां आनी त्या खातीर आमी सगळ्या पक्षांक मेवल्या उपरांत आमकां दिसलें आमी प्रेसाक ही खबर सांगची म्हणून, आनी त्या खातीर आयज आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स आपयला. आमकां दिसता त्या प्रमाणें थोडेपणी राजकीय पक्ष ह्या वर्सा तांच्या मॅनिफेस्टोन हो आमचो डिमांड घालतले आनी देवनागरी बरोबर रोमी कोंकणीकूय तोच दर्जो मेळोंक जाय असो हो जी चळवळ आसा ती परतून सुरू जातली व्हडा नेटान. आमकां हें तुमकां सांगपाक हांव तुमच्या लागीं मागतां की तुमी हें तुमच्या पत्रा वरवीं वा चॅनला वरवीं ताकता तितल्या चड लोकांक पावोंक अशें आमचे उमाळे तुमी आमकां आदार दिवचो. ह्या खातीर हें प्रेस कॉन्फरन्स आयज घेतलेलें आसा.